tuam torum, tuka bozum ke ondum greta. Deva tuam to shivu, jivitu ka betom ditam. Deva tuam torum, tuka bozum ke ondum greta. Deva tuam to shivu, jivitu ka betom ditam. Bapa puta ke atmya, wonon noi mahasasana. Bapa puta ke atmya, wonon noi mahasasana. Bapa puta ke atmya, wonon noi mahasasana. Bapa puta gatmya, wonon noi mahasasana. सर्वेस्पर तुमची सभे आसूं. भाग्यवंत जुबावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून म्हणलें, तुमचें काळीज उत्सांबूळ जावं नये. जसो तुमी देवाचेर विस्वास दवरतात तसो म्हजेरूय दवरात. म्हज्या बापाच्या घरांत पुस्कोळ स्वातो आसात. अशें न्हय आसलें जाल्यार हांव तुमकां स्वात तयार करूंक वेता म्हूण तुमकां सांगतलो आसलो. आनी वचून तुमकां स्वात तयार केल्या उपरांत हांव नव्यान येतलो आनी तुमकां म्हजेशी व्हरतलो. अशी जुंयां आसा थंय तुमी आसतल्यात आनी जुंयां वेता ती वाट तुमी जाणात. तोमासान जेजूक म्हणलें, सायबा, तूं खंय वेताय तें आमी नोकलो, तर वाट कशी जाणू जातल्या? जेजून तोमासाक जाप दिली, वाट, सोत आनी जिवीत हांवूच. कोणूच बापाशी वचना बगर म्हजे वरवीं. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. प्रितीच्या भाव भयणांनो, इल्लोसो वेळ आमचे दोळे धांपून ह्या वेळार देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ करतले. एक उतर जे यादीक आमचे लागीं उलयतलो ते आमच्या जिवितांत, आमच्या पावलांत उजवाड जावंक त्या देवा लागीं मागुया. त्या देवाच्या उतरा उदेशी आमी आमच्या जिवितांत पेखवणी, आमच्या जिवितांत रस्तो, आमच्या जिवितांत आदार आमकां फावो कर म्हूण मागुया. अदीक करून ह्या कोरेस्माच्या वेळार आनी अदीक करून ह्या काळांत देवाचो आत्मो आमचेर मागुया. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. ह्या वेळार एका घडणीचो म्हाका उगडास येता. एक दादलो कांय तेंप्स जालो प्रितीच्या भाव भयणांनो म्हजेशी आयलो आनी म्हणूंक लागलो, जाणाय फादर, म्हज्या जिवितांत देवान दिलेलें सगलें आसा. बायल, भुरगीं, बरो वावर, जोड, घर, दार, जेवपाक, खावपाक सगलें आसा. पूण सुसेग म्हणलेलो ना फादर. जितलेय पावटी हांव न्हिदूंक वेता जेम पडना. जितलेय पावटी हांव जिवीत समारंभूंक आशेता, म्हज्यान जिवीत समारंभूंक वा टू सेलिब्रेट लायफ इज नॉट पॉसिबल फॉर मी. कितें करचें तें म्हाका कांयच कळना. जायते पावटी म्हजी बायल म्हाका विचारता, तुका जालां तरी कितें? ओगोतसो रावताय, एक उतर उलयनाय, तोंडार उसवाड कसो ना तुज्या.
म्हजी भुरगीं म्हणटात म्हाका, डाडा, what's wrong with you? We have everything. We listen to you, we love you, we respect you. We do everything that you ask of us. म्हजे इश्ट फादर म्हजे लागीं जुयसोर हांव वावर करता, थंयसर ते म्हजे लागीं विचारतात, फादर तूं कितें, हांवें कितें करचें, कितें चलां तें म्हाका खबर ना. आनी ह्या वेळार कोण म्हाका आदार दितलो, कोण म्हाका वाट दाखयतलो, कोण म्हाका सोत कितें तें सांगतलो, कोण म्हाका कितें भाशेन जिवीत जिवंक आदार दितलो. प्रदीच्या भाव भयणांनो, ही धाकटीशी घडणी हांव तुमचे मुखार दवरतां. जायत कडेक आमकां ह्या मनशाच्या जिविताचेर नदर मारून ताची जिविताची काणी आयकून आमकांय आमचेंच जिवीत अशेंच कशें दिसता. आयज जरी तर समाजाचेर चारूय वाटांनी नदर मारली जाल्यार आमी कितें पळयता? देर इज फायनान्शियल क्रायसीस, द इकनॉमिकल क्रायसीस. ह्या वेळार आमची इकॉनॉमी दिसाच्या दिसाक बिगडत वता. बारीकशी नदर मारीत जाल्यार आमच्या आयज भलायकेचेर, मनशा कुळाक आयज बरी भलायकी म्हणटा ती ना. आयज जरी तर आमी आमच्या ओतमीतायेचेर नदर मारीत जाल्यार दिसाच्या दिसाक आमचो बावाड देवाचेर उणो जायत वता. तितलेंच न्हय प्रदीच्या भाव भयणो, आमी जरी तर आयज संबंदांत आसा, आमचे संबंद आयज दिसाच्या दिसाक तुटत आसा. एके भाशेन मरण आमच्या जिवितांत चारूय भागांनी भितर आयिल्लेशें दिसता. आमच्या मनांत सुसेग ना, आमच्या काळजाक सुसेग बुडलो ना, आमची भलायकेक सुसेग ना. जरी तर तूं आयज इकॉलॉजीचेर दोदोर मार, आयज नेचर दिसाच्या दिसाक मनीस खबर करीत आसा प्रदेशांत. आनीक हे सगळे सितुआसांव आमचे मुखार दवरीत जाल्यार आमी कितें पळयता? निराशीपण, एकसुरपण हें सगळें वाडत आसा. आनी असले समयार आमी प्रयत्न करता कशे भाशेन ह्या सगळ्या वायटांतले, ह्या निराशपणांतले, एकसुरपणांतले आमी भायर येतले काय म्हणून. कोण तरी आमकां ह्या सगळ्या वायटोवांतलो सोडयतलो काय म्हणून आस धरून जियेत हांव प्रदेशान. जरी तर इफ यू पुट ऑल द फिलॉसॉफीज ऑफ द वर्ल्ड, ऑल द सायन्सीस एंड टेक्नॉलॉजिकल एडवान्समेंट, हे सगळें बाराबोर घालून आमकां सगळ्या पिडेंतली त्रासांतली सुटका दितली काय? मनीस एकूच आस घेवन ह्या समाजांत जियेता प्रदेशान. आनी कसली ती आस? मनीस एक आपल्या जिविताच्या पावलांत खुशालकाय जिवंक आशेता. आपल्या जिवीत जियेता आसतना अर्थ अनुभवूंक आशेता. आपल्या जिवीत जियेता आसतना खुशालकाय अनुभवूंक आशेता. आनी हे सगळे खेरीत भाशेन दूख आमच्या जिवितांत चारूय वाठांनी उप्रासलेले आसतना प्रश्न घालता, हू विल सेट मी फ्री? पवित्र पुस्तकांत आमी आयकता जेजू अशें म्हणटा प्रदेशान, these things I have spoken to you, that my joy may be in you and that your joy may be complete. ही उतरां हांव तुमचे लागीं उलयलां हे चिंतून की म्हजी कुशालकाय तुमच्यान भितर सरची आनी तुमची कुशालकाय संपूर्ण जावची प्रदेशान. आनी जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत म्हणटा, आय एम द वे, द ट्रूथ एंड द लायफ. हांव वाट, हांव सोत आनी हांव जिवीत. आनी ह्याच मनशाच्यान आमकां कितें भाशेन ह्या वेळार आमच्या जिविताक अर्थ दिवंक जाता. ह्याच मनशाच्यान आमच्या जिवितांत खुशालकाय उत्पन्न करूंक जाता. तर आयज हो धाकटुलोसो नियाळ करता आसतना आय एम द वे, द ट्रूथ एंड द लायफ. जेजू म्हणटा, हांव जिवीत, हांव सोत आनी हांव वाट हाचेर नियाळ करूंक आशेता. पयलो भाग प्रितीच्या भाव भयणो, जेजू आपल्याक आपूण कितें भाशेन आय एम द वे म्हणटा. आयज बारीकशी नदर मारीत जावं तरणाट्यांचेर, जावं वडिलांचेर, जावं घरच्या लोकांचेर, जावं समाजांत जियेतल्या लोकांचेर. We each of us have chosen ways, roads, tracks, path. आनी बारीकशी नदर मारीत जाल्यार आमी जो रस्तो आमी जिवितांत धरलेलो आसा, जी वाट आमी धरून आसा,
जे वाटेन आमच्या जिविताची यात्रा करता, जरी तर ह्या वाटेंत आमकां खुशालकाय फावो जावंक ना आनी दुखूच त्रास दुयेंसां मोरणां फावो जाल्यार आय नीड टू चॅक, हांवें सोदून काडूंक गरजेचो हो कसलो रस्तो हांवें धरला काय. जेन्ना देव अशें म्हणटा हांव वाट, ह्या वाटेर कोस्ट आसतनाय आमकां खुशालकाय फावो जावंक गरजेची प्रतिचार. आनी आयज जायते आमी जे चॉयसीस केल्यात, आमी रस्ते धरल्यात, वाट्यो धरल्यात, आमी पाथ्स धरल्यात, जाल्यार हातूंत जायते आमी अनुभवता आनी हाचें कारण आमीच जावन आसा प्रतिचार. जीसस इज द वे. आनीक त्याच मनशाच्यान आमच्या जिविताक प्रतिच्या भाव भयणीनो किरीत भाशेन जिविताक अर्थ दिवंक जाता. त्याच मनशाच्यान आमच्या जिवितांत ही वाट चलता आसतना, ही यात्रा करता आसतना खुशालकाय दिवंक जाता प्रतिचार. लेट्स टेक फॉर एग्जाम्पल, आयज आमच्या कुटुंबांनी बारीकशी नदर मारल्यार देवान दिलेलें सगळें आसा प्रतिचार. घर आसा, जेवण आसा, भाव भयण आसात, टीव्ही आसा, गाडी आसा, दुडू आसा, डायनिंग टेबलूय आसा. आयज डायनिंग टेबलाचेर आमी कुटुंब कशें बसता काय, आमी एकलो आमच्या कुडान जेवणाची प्लेट घेवन बसता. देवान हें डायनिंग टेबल आमकां फावो केलें प्रतिचार. बाराबर बसून जेवूंक, बाराबर बसून उलोवंक, बाराबर बसून ही खुशालकाय वांटून दिवंक, बाराबर बसून एकामेकाच्या दुखांत आदार जावंक, सुखांत किरीत भाशेन आमी सूख समोरंभोवंक. पूण कितें पळयता, एकटो आपल्या रुमान एकसुरपण, निराशीपण भितर सरला. दुसऱ्या सुवातेर प्रतिच्या भाव भयणीनो, आयज किरीत भाशेन आमी सगळीं सेपराट इंडिविज्युअलिस्टीक लायफ, म्हजें रूप, म्हजो मोबायल, म्हजी गाडी, म्हजें इश्ट, आयज आमचें कांयच उरोंक ना. जाल्यार किरीत भाशेन सगळे आमच्या जिविताच्या चारूय कोणशांनी नदर मारीत रस्ते जे आमी धरल्यात, सोरो पिवपाचो, सिगरेटी उडोवपाच्यो, पोर्नोग्राफी फिल्म पळोवपाची, नाका जालेले सगळे रस्ते आमी धरून आयज आमी आमच्याच हड्ड्याचेर भार कसो अनुभवता. जाल्यार आयज जेसू म्हणटा हे सगळे मारूंक आमकां निराशी करून उडयतले, हे सगळे रस्ते आमकां दुखेस्त करून उडयतले. जाल्यार हांव सांगता त्या रस्त्याचेर चलात आनी तुज्या जिवितान खुशालकाय तूं अनुभवतलो. दुसरे सुवातेर प्रतिच्या भाव भयणीनो, जेजू आपूण सोत म्हणटा. मनीस जेन्ना एक नवी गाडी घेता, वी वॉन्ट टू नो द ट्रूथ अबाउट द व्हेहिकल. ही व्हेहिकल, ही गाडी, ही मोटर कितले मेंटेनन्स दितले, कितली मायलेज दितली, सगळे आमी सोदून काडले उपरांत निर्णय घेता. आनी और एक मनीस आसता प्रतिच्या भाव भयणीनो, सोत कितें तें जाणा. आयज किरीत भाशेन जेजू म्हणटा, you shall know the truth and the truth shall set you free. I am the truth. तुमी सोत कितें तें जाणा जातली आनी सोत तुमकां स्वतंत्रताय फावो करतली. आयज एक दामोदीशी नदर मारीत जाल्यार प्रतिच्या भाव भयणीनो, आमी देवाशी सोत सोदून जोबोर येयना. जरी तर म्हज्या घरांत चेडूं वाडलेलें आसा जाल्यार आमी सोयऱ्यांक सांगता, आमी दुसऱ्यांक आनी कोणाक शेजाऱ्यांक सांगता, म्हज्या चेडवाक चेडो पळय. चेडूं लग्न जावन दुसऱ्याच्या घरांत पावलें म्हणटकच थंयसर दुखीस्त घर सोडून घोवाचें परत येता. Did you or did we any time ask God, God, my daughter has come up of age. Give me a sign who is the person who is supposed to be marrying her. केन्नाय आमी विचारता काय प्रतिचार ना भाव भयण. हांव जरी तर शिकलो म्हणटकच रोखडोच वाडून हांव नोकरी करूंक आशिल्लो. म्हाका जाय ती नोकरी घेता केन्ना विचारता, सायबा हांवें म्हजें शिकप कबार केलां, जाल्यार म्हाका सांग दुनिया कसली नोकरी तुवें म्हाका म्हजे पासत येवची लाय. हांव एक थोडोसो जागो थोडेशे दुडू घेवन प्रतिच्या भावात जागो घेवंक सोदता, एक फ्लॅट घेवंक सोदता, एक घर काडूंक सोदता. केन्नाच विचारिना हांव, सायबा म्हजे लागीं इल्लेशे तुजे कृपेन दुडू म्हजे लागीं जाल्यात, जाल्यार म्हाका सांग हे
म्हाका एक जागो घेवं, म्हाका कितें भाशेन खंय जागो घेवचो हें म्हाका सांग तुवें. प्रतीक्षा भाव भयणो, आयज जरी तर आमच्या जिवितांत एक धांवतीशी नदर मारीत जाल्यार जायते दूख, त्रास, गोश्ट, दुयेंसां, निराशीपण, लॉस इन बिझनेस हें सगळें अनुभवता. कित्याक वी नेवर केम टू गॉड. आमी देवा सरची केन्नाच येवंक ना. कित्याक जेजू आपुणूच म्हणटा हांव सोत जाणा, कालचेंय जाणा, आयचेंय जाणा, फाल्यांचेंय जाणा. वेन आय नो दॅट गॉड नोज about yesterday, today and tomorrow, still I don't give him the first priority. आय जेजू म्हणटा जरी तर तुज्या जिवितांत तूं खुशाल जिवंक आशेताय, जिवितांत तूं बरे भाशेन जिवंक आशेताय, ओर तुज्या जिवितांत ओर तूं अनुभवंक आशेताय जाल्यार म्हजे सोरशीन धांवून ये आनी हांव तुका सोत कितें तें गोमयतलो. आनी निमणे सुवातेर प्रतीक्षा भाव भयणो, जेजू आपूण जिवीत म्हणटा. मनीस केरीत भाशेन आपल्या जिविताच्या भागांत 3 भागांनी दुयेंसां आनी मरण अनुभवता. पयलें ओतमो. मनशाचो केरीत भाशेन ओत्मीक जिवीत सारकें ना. वी आर गॉड. द बेसीस फॉर ऑल अदर एस्पेक्ट्स ऑफ लायफ इज दॅट वी नीड टू टेक केअर ऑफ द स्पिरिच्युअल लायफ फर्स्ट एंड फॉरमोस्ट. आमी आमचो ओतमो सांबाळूंक गरजेचो. कित्याक जे भाशेन आमी आमचे कुडीक जेवण दिता, डायट फॉलो करता, वखदां घालता, तेच भाशेन ओतम्याकूय जेवण आसा. प्रतीक्षा दिसपट्टी मिसां देवाचें उतर हांव वाचतलों आनी म्हज्या ओतम्याक हें जेवण बरयतलों. हांव म्हजें तेर्स करतलों, नवेन करतलों, खासगी मागणें करतलों. म्हज्या ओतम्याक हांव हें जेवण फावो करतलों. आनी जेन्ना आमचो ओतमो प्रतीक्षा भाव भयणो देवाच्या आत्म्यान भरलेलो आसता, सगळी खुशालकाय, शांतीताय आमी अनुभवता. आनी ह्याच खातीर भाग्यवंत पावलो अशें म्हणटालो, इट इज नो लॉंगर आय दॅट हू लिव्स बट क्रायस्ट लिव्स इन मी. कित्याक देवाक ताणें आपल्या जिवितांत आपल्या आत्म्यान पयलो जागो दिलोलो आनी सदांच म्हणटालो हांव जियेता तो हांव न्हय, क्रिस्त. बिकॉज ही वॉज सोक्ड इन विथ गॉड्स लव एंड गॉड्स स्पिरिट. आयज आमच्या आत्म्यान जरी तर नदर मारीत दॅट वी आर एक्सपिरियन्सिंग ड्रायनेस. मागण्या करूंक गेल्यार मागण्या करूंक दिसना, मिसाक वचूंक दिसना, देवाचें उतर वाचूंक दिसना, खासगी मागण्या करूंक दिसना, देवाक महिमा दिवंक दिसना. आनी एके भाशेन म्हजो आत्मो कोबार जावन गेला, सुकून गेला. प्रतीक्षा जरी तर म्हज्या जिवितांत उर्बा येवंक जाय, म्हज्या जिवितांत आस्तेपण खुशालकाय भितर सरलेली जाय जाल्यार देन आय नीड टू टेक केअर ऑफ माय सोल. म्हज्या आत्म्याक केरीत भाशेन उत्मीकतायेचें जेवण दिवंक एकदम म्हत्वाचें. दुसरे सुवातेर मनीस मनाचें मरण अनुभवता. प्रतीक्षा डे बाय डे केरीत भाशेन ह्या हांगासर मरत आसा. चिंतना, राग, त्रास, निराशीपण, रडणे, सुसेग ना, जॅम पडना, फ्रस्ट्रेशन. आयज आमचें मन इतलें असल्या सगळ्या संकोश्टांनी भरलेलें आसा. आनी एके भाशेन आमचो आत्मो खाली आसा देखून मनाचेर पेज आयिल्लो आसा. आत्मो भरलेलो देवाचे कृपेन भरलेलो आसा जाल्यार कितें भाशेन आमचो आत्मो शांत. आयज कोणाकूय राग येता, कोणूय रोखडोच निराश जाता, कोणूय रोखडोच कितें म्हणलें जाल्यार कितें भाशेन तांकां दूख भोगता, सोसूंक जायना. सगळें आख्खें जिवीत चलता आसतना 3-4 वर्स चिंतना धांवत आसतात. म्हजे खंय वेता, कितें करता कांयच खबर आसना. हांव उलयतां, आयकता पूण आयकना. विचार आनी आमचें आयज जिवीत जालेलें आसा. तर जेजू ह्या आमच्या जिविताच्या केरीत भाशेन हांगाय आमकां जिवीत दिवंक आशेता. आनी निमणे सुवातेर प्रतीक्षा भाव भयणो, आमची कूड आयज केरीत भाशेन मनीस कुडीचे दुयेंसाक सांपडलेलो आसा. आयज खंयच्याय मनशाक तूं दोतोराशी व्हर, कसलें ना कसलें दुयेंस लागूच जालेलें आसा. डायबिटीज, आर्थरायटीस, प्रेशर, सगळे प्रकारच्या
सगळे भाशेची. आनी मनीस एके भाशेन आयज निराश जाल्लो आसा. इट्स नो पॉयंट ऑफ लिव्हिंग इन दीस वर्ल्ड. नाका, जिविताची वीट आयिल्ली आसा. प्रितीच्या भाव भयणांनो, आयज आमी जिवीत जियेता आसतना, आमच्या जिविताचेर नियाळ करता आसतना आमी आयज आमकांच हो जायते फावटी प्रस्न घालता. Will I ever smile again? Will I ever laugh again? Will I ever have new friends again? Will I ever be able to live again? अशे जायते तरेक भासाचे प्रस्न घालता प्रतीक्षा. आनीक जेजू असल्या वेळार आमकां अशें म्हणटा, जेन्ना आमी जिवितांत असले प्रस्न घालता, देवाचें उतर आमकां कळीत करता. I have come that they may have life and life in abundance. हांव तुमचे पासत आयला तुमकां जिवीत दिवंक आनीक सुबापणे जिवीत दिवंक. प्रतीच्या भाव भयणांनो, देव इतलेंच म्हणटा की तुमी म्हाका तुमच्या जिविताची वाट कशी बांदून घेयात आनी म्हज्या वाटेन चलात. तुमच्या कश्टांत, तुमच्या दुखांत म्हजे शुर्सी धांवून येयात आनी सोत कितें तें सोदून काडात आनी हांव तुमकां सोत कळीत करतलो. आनीक तुमच्या जिविताच्या तिनूय भागांनी उत्मीकतायेन, मनांत आनी कुडींत हांव तुमकां जिवीत दितलो. आनी देव एजिकेल प्रवाद्या उद्देशी आमकां कळीत करता. हांव तुमच्या हाडांनी म्हजो स्वास सोडटलो आनी तुमी परतून जियेत येले. आमेन. ह्या वेळार इल्लोसो वेळ आमी आमचे दोळे धांकुया. सगळ्या आमच्या कश्टांचो, आमच्या दुखाचो, दुयेंसांचो आनी जें कितें आमी अनुभवता, जिवितांत अनुभवीत आसता, उगडास करूया. जिवितांत हे सगळें अनुभवता आसतना जायते फावटी आमी म्हणटा मेलो जाल्यार अदीक बरें आसलें. जिवीतूच नाका आमकां. ह्या वेळार जेजू म्हणटा, पुता म्हजे, तुवें म्हजी, हांव वाट, हांव सोत आनी हांव जिवीत. हांव तुज्या कुडींत म्हजो स्वास, म्हजो आत्मो सोडटलो आनी परतून एकदां तूं जियोंक लागतलो. ह्या वेळार मागुया देवा लागीं, सायबा, आमच्या घरच्यांचेर तुजो स्वास सोड, म्हजेर तुजो स्वास सोड आनी परतून आमचो घोराबो, आमचे कुटुंब, आमी सगळीं जी बाराबर जियेतात, परतून एकदां नव्यान आमचें जिवीत नवें कर, व्हरतें कर आनी खुशालकायेन भरलेलें कर. ह्या आमच्या जिवितांत आमचे कोस्ट अनुभवता आसतना, दुयेंसां अनुभवता आसतना तुजेर पातयेवन जीव, तुज्या उतरांचेर विस्वास दवरून जीव आमकां बळ आनी आदार दी. मोगाळा माये, ह्या वेळार तुज्या भुरग्यां लागून पासत तुज्या पुता लागीं माग माये आनी जी कुरपेची आमकां सगळ्यांक गरज, ती कुरपा आनी आदार तुज्या पुता कडच्यान आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. देवा तूं आमचो व्हरून तुका बोजूंक वंदूंक येता. देवा तूं आमचो शेवो जिवीत तुका भेटोवंक दिता. देवा तूं आमचो व्हरून तुका बोजूंक वंदूंक येता. देवा तूं आमचो शेवट
ชีวิตทุกข้าเบจงดีทางBapa puta ke atnya Wonon moi masa senang Bapa puta ke atnya Wonon moi masa senang Bapa puta ke atnya Wonon moi masa senang Bapa puta 같으면 원넌 너의 마사 쓰나